बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां समेस्तांक कर्मेलीत या सकंचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑक्टोबर महिन्याची 30 तारीख, सद्याकाळाचो 30वो हप्तो, दीस ब्रेस्तार. भागीवंत मारिया तेरेजा एक कर्मेलीत माद्र हिचो उडास आमी काडटा. सांगतच ऑक्टोबरच्या 30 तारखेतावन म्हणजे आज तावन नोव्हेंबरच्या 2 तारखेपर्यंत शिकपा संवसाराचो जुबलेव आमी आचरण करता. तर आता आयच्या वांजलाचेर नियाळ करूंक आमकां आमी आयती करया. इंग्लिशांत आज पयल्या वाचपाचेर नियाळ केला, हांगासर कोंकणींत वांजलाचेर. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 13 वळी 30 तावन 30 पर्यंत. त्या दिसांनी थोड्या फारिजेवांनी जेजू सरशी येवन म्हळें, हांगासो तूं बायट सरून वच, कित्याक हेरोदू तुका जिवेशी मारूंक सोदता. जेजून तांकां जाप दिली, वसा आनी त्या कोल्याक अशें सांगा, पळय, आज आनी फाल्यां हांव देंवसार सोडयतां आनी पिडा शिडा गूण करता, पूण तिसऱ्या दिसा हांव म्हजो शेवट जोडतलों. तरी पूण आज फाल्यां आनी परवां म्हजे वाटेन हांवें चलत रावो जाय, कित्याक एक प्रावाद्यान जेरुसलेमा भायर मरोंक जायना. ए जेरुसलेमा, जेरुसलेमा, प्रावाद्यां तूं जिवेशी मारताय आनी देवान धाडलेल्या दुतांक फातरायताय. एक कोंबी आपल्या पिलांक पाकट्या भितर एकठांय करता, तशें तुज्या भुरग्यां बाळांक एकठांय करूंक कितलेशे फावटी हांव आशेलो, पूण तुवें म्हाका सोडलें नाय. पळय, तुजें देवाळ देवान तें सांडलां. हांव तुमकां सांगतां, सर्वेस्पराचें नांव येता तो सदैव म्हूण तुमी म्हणसर ह्या फुडां तुमी म्हाका पळोवची नात. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोव निबडीनो, आयचो वांजेल जेजूचें काळीज कितें म्हणून आमकां दाखयता. इट रिव्हील्स द हार्ट ऑफ जीसस. कसलें काळीज तें? धैर्यान भरलेलें, सांगतच दयाळायेन ओमतोचें, करेजियस अँड कंपॅशनेट. स्टेडफास्ट म्हळ्यार ताच्या ध्येयांत जें कितें ताचें मिसांव ताका करूंक आसा तातूंत तो थीर आसा, आनी दुखेस्ती ताचें काळीज आसा. ह्यो 4 लक्षणां आमकां ह्या वांजलांत पळोवंक मेळटा. आतां हेरोद तावन ताका जायते थ्रेट आसा, ताच्या जिवाक संचिकार आसा, जाल्यार जेजू ताच्या मिसांवातावन फळाफळ घेना. बदलाक तो संपूर्ण संगती कडीत आसून जेरुसलेमांत येवशेनच वेते आसा. हांगासर उतरां आसात पळया, आज फाल्यां आनी परवां म्हजे वाटेन हांवें चलत रावो जाय. सो पाटींग घेवन पळोवची विशयच ना, तो मुखारच वेते आसा आनी ताका कळीत आसा जेरुसलेमांत ताका जिवेशी मारतात, कित्याक थंयसर तोच म्हणटा पळया, एक प्रावाद्यान जेरुसलेमा भायर मरोंक जायना. सो प्रावाद्यांक जेरुसलेमांत जिवेशी मारलेले आसा आनी ताकाय तसली शिक्षा मेळटा म्हूण कळीत आसा. जाल्यार तो म्हणटा हांवें चलत रावो जाय. त्या देखून हांवें म्हळें स्टेडफास्ट, तिरसणेन भरलेलें ताचें काळीज, तो मुखार वेते आसा. ताका कश्ट आसा जाल्यार ताच्या जिवाक संचिकार आसा जाल्यार. ताची एक जाप पळया, एक मोगान भरलेली. तो म्हणटा, एक कोंबी आपल्या पिलांक पाकट्या भितर एकठांय करता तशें
तुझ्या भुरग्यांबाळांक एकठांय करूंक कितलेशे फावटी हांव आशेलो. वय तर मुखार भोवन निबडिनो आयचो वांचेल आमकां ह्या एका धैर्याचेर इंग्लिशान आमी सांगेत प्रोफेटीक करेज सांगतच दैवीक दयाळाय डिवायन कंपॅशन आनी जेजूच्या त्या पाखट्या भितर आमी एकठांय जावची गरज. ह्यो 3 संगती आमी इल्लेशे गुंडायेन समजूंक प्रयत्न करया. पयले विशय हांगासर वांजलाच्या सुरवेक आसा पळया. हेरोदू तुका जिवेशी मारूंक सोदता, तूं हांगा तावन भायर सर म्हूण कोणी एक येवन सांगिल्ल्या वेळार जेजू म्हणटा वसा आनी त्या कोल्याक अशें सांगा, गो एंड टेल दॅट फॉक्स. आतां हेरोदू ताका जिवेशी मारूंक सोदतलो पूण जेजूक हातूंत कांय बेना. कित्याक ताच्या मिसावांत ताका स्पश्टता आसा, क्लॅरिटी आसा आनी तें मिसांव जारी करचें तें खंयचीच राजकीय सकेत जावं दी, मनशा सकत जावं दी वा मनशा योजना जावं दी अडकळ हाडूंक शकची ना. अडकळूंक प्रयत्न करतात पूण ती जैत येवन जावचें नात पूण जेजूक स्पश्ट कळीत आसा. तर जेजूचें हें धैर्य खंय तावन आयलें, जेजूचें हें कॉन्फिडन्स खंय तावन आयलें. ताणें आपणाची कुशी संपूर्ण रितीन बापाच्या कुशेक सरेंडर केल्ली. त्या देखून ताका धैर्य आसलें. सो तो रेकलेस न्ही, म्हळ्यार तो हेणे तेणे वचून धांवसो भिवसो मनीस न्ही, बदलाक तो ताच्या निर्धारांत थीर आसा. आनी ताका कळीत आसा की जो कोण नीज प्रवादी लोकांक आयकोवचे बरी प्रवाद करिना. लोकांक कितें आयकोंक खुशी आसा, लोकांच्या कानाक कितें संगीत बरी घासता, तसल्यो संगती एक नीज प्रवादी सांगना, बदलाक एक नीज प्रवादी मोगान उलयता आनी जें कितें बरें आसा बरें म्हणटा, वायट आसचें वायट म्हणटा. वायट इज वायट, ब्लॅक इज ब्लॅक. आनी तसलेंच धैर्य ह्या जेजूतय पळोवंक मेळटा. भोवन निबडिनो हर एका काळार देव असल्या नीज प्रवाद्यांक आपयता जे कोण दादलो आनी स्त्री सताक साक्ष जाता, सत न्यायनीत उखलून धरता, जावं पुरो घरांत, कामाच्या जाग्यार, इगर्जेंत वा आमच्या समाजेंत. जायते फावटी आमकां एक टेम्पटेशन आसा, आमकां एक तेंतेसम आसा. कितें म्हळ्यार केन्ना सत उखलून धरलेलें ना वा केदळा अन्याय आसा, केदळा असत आसा, त्या दळा हात बांदून सायलेंट रावचें एक तेंतेसांव. पूण मुगाळ भोवन निबडिनो जर असल्या संदर्भार आमी हात बांदून ओगेत रावता, सोबाय पळयता, मौन सांबाळटा जाल्यार तें फटकीरपण, तें नीज प्रवादीचें लक्षण न्हय, तें आमी आयच्या वांजलातावन समजून घेवचें. तर मुगाळ भोवन निबडिनो एक सवाल आमच्या खासगी नियाळाक. जेजू भाशेन हांव न्यायनीत सताक साक्ष जावंक तयार आसा गे. आतां साक्ष जावचे मुखांतर म्हाका गोत्त आसा थंयसर मिसअंडरस्टँडींग आसा, म्हजी नकलां करतात, म्हाका हेरां केणटात, बेंडटात, म्हजो सांगात सोडटात, रिजेक्ट करतात, जाल्यारय जेजू खातीर, जेजून शिकयल्या मौल्ल्यां खातीर हांव तिरसाण सांबाळूंक वा घट रावूंक हांव तयार आसा गे. हे सवाल आमी हर एकल्यांनी विचारूंक फावो. प्रॅक्टिकल स्टेप जावन कितें करियेत. प्रॅक्टिकल स्टेप जावन म्हज्या चलत्या जिवितांत व्हड व्हड संगतींनी न्ही, बघा ल्हान ल्हान संगतींनी धैर्य सांबाळूंक, सत उलोवंक, जे कोणा लागीं वॉयस ना, जे कोणा लागीं सकत ना, जे कोणा लागीं बोळ ना, तांचे पाडतीन झुजोवंक, वांचेल कसलेच कॉम्प्रमायज करिनासतना जियोंक
जायसो आदार पवित्रत्म्यातावनो मागया. बहुन बडिनो दुसरो विषय आम्ही पळयचे जाल्लो जेजूचे मोवाळ काळीज. जेजूचे दयाळायेन भरलेले काळीज वा द कंपॅशनेट हार्ट ऑफ जीसस. खंयसर सांगला हांगाची उतरां पळया. ए जेरुसलेमा, ए जेरुसलेमा, एक कोंबी आपल्या पिलांक पाकट्यां भितर एकठांय करता तशें तुज्या भुरग्यां बाळांक एकठांय करूंक कितलेशे पोवटी हांव आशिल्लो, पूण तुवें म्हाका सोडलें नाय. जेजूचें एका रितीन रडणें म्हूण येता हांगासर. जेजू हांगासर जेरुसलेमा वयर रागार जावन ही उतरां उलयतना बदलाक जेरुसलेमा वयल्या खतखत्या मोगान त्या देखून तो म्हणटा पळया, कितलेशे पोवटी तुका एकठांय करूंक. कशें एक कोंबी आपणाच्या पिलांक आपणाच्या पाकट्या भितर एकठांय करता तशें एकठांय करूंक. कडी जावन कोंबयेची ही एक रीत वा नडतें तुमी पळयलां आसतलें न्ही गी. केन्ना एक कावळो येता वा केन्ना एक गीद उपता आनी केन्ना आपणाच्या पिलांक संचिकार आसा म्हूण कळटा तेन्ना कितें करता कोंबी एका रितीचो आवाज करता, कोको कालो करता. एक कोको न्ही, एक दुसऱ्या रितीचो आवाज करता. माजर आयलें जाल्यार, जीवदळ आयली जाल्यार वा कावळो आयलो जाल्यार आनी ते पिलांक कळटा आनी पिलां दुसरे कडेन खंय आसल्यार ती रप्पा धांवून येतात आनी कितें करता तेन्ना ही कोंबी आपणाचे पाकटे सोडयता आनी त्या पाकट्या भितर भद्र दवरता. आनी तेन्ना खंयचोय गीत जावं दी, खंयचोय कावळो जावं दी, त्या पिलांक व्हरूंक सकना. जेजू असले एक चित्रण हांगासर हाडना म्हणटा की पळय त्या कोंबये भाशेन कितलेशें तुमकां हांवें म्हज्या मोगान सांबाळूंक भद्र दवरूंक हांवें प्रयत्न केल्लें आसा. आनी तांणी हाका रेस्पॉन्ड करूंक ना देखून, तांणी तशें करूंक ताका सोडलें ना देखून जेजू एका रितीन आज निराशेची उतरां थंयसर उलयता. कितें म्हळ्यार ह्या जेरुसलेमाच्या लोकांनी आसा पळय तांचे काळीज जेजूक बंद केला. त्या देखून तो आज रडते आसा. आपणाचो मोग तिरस्कार केल्ल्या खातीर जेजू एका रितीची बेजाराय व्यक्त करता. पळय मुखार भोवन आनी भयणीनो, हांगासर आमी पळयता एक देव न्हय खंयसर गी आसचो, बदलाक तो आमच्या मोगार पडलेलो देव, आमची पाट सोडिनातलो देव. इंग्लिशान ताका सांगचें जाल्यार ए वुंडेड लवर. कितले ह्या जेरुसलेमाच्या लोकांनी ताचे विरोध केल्यार जेजूची दयाळाय तो तांकां दाखोवनूच आसा आनी तांकां मात्र न्ही आमकांय. आमी कितलेय ताचे तावन पयस गेल्यार जेजू आमच्या फाटल्यान येता. आमकां पानीश करूंक न्हय, आमकां शिक्षा दिवंक न्हय, बगार सुस्निकायेन आमची तो पाट धरून येता. ताका हांवें म्हळें ही इज अ वुंडेड लवर. पळोवन न्ही भयणीनो, कितले फावटी देवाच्या ह्या सांगातपणाक नेगारन आमी आमचेंच स्वतंत्र जिवीत जिवंक प्रयत्न केल्ले ना. म्हाका जाय जाल्ले बरें हांव करतां, तुजे पाकटे म्हाका गरज ना, तुजें उतर म्हाका गरज ना म्हूण आमी जियेल्ले हांव ना जाल्यार म्हाका भोवन न्ही भयणीनो, देव आमची पाट सोडिना. तो आमकां कशें ताच्या पाकट्या भितर आज एकठांय करता. साक्रामेंता मुखांतर, ताच्या उतरां मुखांतर, बायबला मुखांतर आनी तूं पाटी ये, तूं घरा ये अशें आमच्या काळजांत, आमच्या अंतस्करणांत पुसपुसचे मुखांतर, त्या कुरपेच्या घडये मुखांतर तो आमकां आजून ताच्या पाकट्या भितर एकठांय करूंक प्रयत्न करते आसा. तर म्हाका भोवन आनी भयणीनो, जेजू अशें प्रयत्न करतना हांव ताचे लागीं धांवतां गी, वा जेजू म्हजी जिणी बदलूंक, जेजू ताच्या गोपान एक जावंक म्हाका आपयतना हांव म्हजीच वाट धरून वेतां गी, ही आमी चिंतूंक नियाळोंक फावो. कालें करियेत एक प्रॅक्टिकल स्टेप जावन ह्या हप्त्यांत वा ह्या दिसा थोडो वेळ
जावं अल्तारी मुखार जावं एकसूरपणांत वा साध्य जाता जाल्यार खंयच्या एका इगर्जेक वचून पवित्र सक्रामेंता मुखार थोडो वेळ मौनपणान करसूंक प्रयत्न कर. जेजूची ती मोळायेची दिश्ट आमचें फातराचें काळीज कोडोवन दी आनी ताचो मोग परत्यान आमच्या काळजांत जिवाळ जावं दी. तिसरो आनी निमाणो विशय मुगाळ भोवन निबडिनो, हांगासर जेजू एक कन्वर्शनाचो ताळो आमकां आयकता वा एक कॉल टू कन्वर्शन, आमची जिणी बदलपाक जेजून दिवचें आपोवणें हांगासर आमकां मेळटा. सर्वेस्पराचे नावी येता तो सदैव म्हणून तुमी म्हणसर या फुडा तुमी म्हाका पळोवचे नात. यू विल नॉट सी मी अंटील यू से ब्लेस्ड इज ही हू कम्स इन द नेम ऑफ द लॉर्ड. भोवन निबडिनो, ही एक वॉर्निंगी वय, एक प्रॉमिसी वय, ही एक चेतावणी वय. वॉर्निंग म्हळ्यार चेतावणी, सांगतच ही एक बसवणी वय. कसली बसवणी, कसली चेतावणी. पळया, देवाच्या काकुळतीचे बागेल आनीकी उक्तें आसा, उक्तें आसा, पूण ससनाच्या ससनाक तें उक्तें आसचें ना. एक दीस येतलो तेन्ना दार बंद जातलेंच. त्या देखून हो जावन आसा वेळ त्या बागला भितर सरचो. हाच्या पयलें हांवें हें उतर सांगलेलें आसा, दोरी लांब सोडटा वय. जेजू दोरी लांब सोडटा वय, पूण एक दिसा दोरी अरण दिता, दोरी पाटी ओडटा. भोवन निबडिनो, केन्ना आमी हांव म्हाका देव सुमेस्तांक म्हणच्या मनोभावान जियेता, केन्ना आमी मागणें मोगो दयाळेच्यो करण्यो कोणशाक दवरता, केन्ना आमी ह्या जेरुजलेमा भशेन जाता वा आत्मीक रितीन आमी निदेन पडटा. आमी जागृत जावंक जाय. जर आमी ताचे कुशीन गुवल्याव जाल्यार खालतेपणान दिनवसणीच्या बोगणांनी तो आमकां बदलयता, आमचें जिवीत बदलयता. आनी जें कितें आमचें घर पाळू बिद्द माने म्हणटात पळय, कोणी घरा थोडो तेंप ना जाल्यार कितें जाता, सगळ्यान धूळ मांडटा, मागीर भायर जालांत पुरा थंड किरलता, तें रान जाता मागीर थोड्या तेंपान. तशें जर आमचें जिवीत जालां जाल्यार जेजू आसतें ताच्या कृपेन, ताच्या हाजीरपणान तें एक देवाळ जावन बदलूंक आशेता. भोवन निबडिनो, साल्वासावाची वाट विशाल न्ही, ती अशीर. पूण ही साल्वासावाची वाट केवळ रुली रेग्रो पाळच्यान मात्र न्ही, नवेना करच्यान मात्र न्ही, बदलाक ती वाट जावन आसा संबंधाची, संबंधाची. आमच्या काळजांत तावन आज सर्वेस्पराचे नावी येता तो सदैव म्हूण उद्गारूंक जेजू आज आपयता. सर्वेस्पराचो नावी येता तो सदैव खंय येता तो? म्हज्या जिवितांत, म्हज्या कुटुंबांत आनी म्हज्या निर्धारांत. जेजूक म्हज्या जिविताच्या हर क्षेत्रांनी, हर वांट्यांनी म्हजो सोडवंदाळ, म्हजो सर्वेस्पर म्हूण हांवें आपयलांगी. वा थोड्या संगतींक मात्र म्हज्या मागण्याच्या वेळार, म्हज्या नोवेनाच्या वेळार, त्या वेळा मात्र जेजू म्हजो सोमिंगी, वा म्हज्या जिविताच्या 360 डिग्रीनी जेजू म्हजो सोमिंगी, हांवें म्हाकाच विचारूंक जाय. आतां प्रॅक्टिकल स्टेप जावन कितें करीत? हर एका दिसा मुखार भोवन निबडिनो उरतच जेजू ये म्हज्या जिवितांत, जेजू म्हज्या काळजांत तुजें रायपण दाखय. असली मागणी आमी करचे मुखांतर जिविताच्या हर घडये कम लॉर्ड जीजस, होसान्ना वा मारानाता असली उतरां सांगून जेजूक आमच्या जिवितांत तवळ तवळ आपोवया. आनी तेन्ना म्हजें आख्खें जिवीत जेजू भोंवतणीच बांदलेलें जातलें. भोवन निबडिनो, क्रिस्तांव जावचें म्हळ्यार एका प्रावाद्या भशेन
धैर्यान मेटां काडची. मेत्साया भाशेन सोम्या भाशेन दयाळेन बरचें आनी एक जिणी बदलिल्लें वा रुपांतर जाल्लें काळीज घेवन जेजूक थंयसर स्वागत करूंक तयार आसचें. ह्या जेरुजलेमा भाशेन आमचें काळीज आमचें जिवीत जावचें नाका. बदलाक देवाचें हाजीरपण आमी वळखून घेवया आनी तो आमकां ताच्या पाकाट्या भितर सुभद्र दवरूंक आशेत आसतना आमकां आमचें जिवीत बदलूंक सांगतच आमकां बोगसून आनी ताच्या त्या पवित्रत्म्याक धाडून आमची काळजां सदां पेटलेलीं दवरूंक तो आशेत आसतना आमी ताका सई म्हणया. वय देवाच्या मोगात हांव कितेंच आमकां वेगळासार करूंक शकना. घट रावया, मोगांत गूण रमलेले जावया आनी प्रामाणीकपणान आमचें जिवीत आमी मुखार सरया. ह्या दिशेन आमी मेटां काडटना मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, तुज्या मोगा पासत म्हाका निवार सर्वेस्परा म्हणचें हें किर्तन आतां भक्तीपणान मागया. श्लोक. तुझ्या मोगा पासत म्हाका निवार सर्वेस्परा. तुझ्या मोगा पासत म्हाका निवार सर्वेस्परा. तुझ्या नावा पासत म्हजे कुमकेक ये सर्वेस्परा. तूं दयाळ मोगाळ देखून जा तूं म्हजो राखणो. कित्याक हांव गरजेवंत आनी दुबळो आनी म्हजे भितर म्हजें काळीज कळवळटा. तुझ्या मोगा पासत म्हाका निवार सर्वेस्परा. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, पाव म्हाका. तुज्या मोगा पासत सांबाळन धर म्हाका. तुजो हात हांगा आसा. तुवेंच हें केलांय म्हूण मनीस जाणा जावं सर्वेस्परा. तुझ्या मोगा पासत म्हाका निवार सर्वेस्परा. म्हज्या वोंटांनी सर्वेस्पराक व्हडल्यान दिन वाचतां. लोकांचे जमतेंत हांव तुका वाकणटां. कित्याक तो दुबळ्या धाकट्याचे बगलेक रावता. मोर्नाचें फर्माण मारतेल्यांच्या हातांतलो तो तांकां निवारता. तुझ्या मोगा पासत म्हाका निवार सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार.
आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुझी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत, आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.
ಬಹುನಂದಿ बडिनो बाळूक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो मंगळूर हांगसर आज नोवेनाची 9 मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार पयले मीस, त्या उपरांत 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार, 1 वरार ही सकट मिसां कोंकणींत आसतली. त्या उपरांत सांजेर 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नड भाशेंत मिसाचें बलिदान आनी नोवेन आसा. संगतच कुमसार जावंक, वांजेल रजार करूंक, वाहन बेंजार करूंक, आंगवण्यो घालूंक हांगसर अवकाश आसा. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन केलिन रॉड्रिगस ऑस्ट्रेलिया तावन, आलिशा मोंतेरो कोप्पा चिकमंगळूर तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटाव. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागताव. त्या सांगता एल्विस आनी रेबेक्का डिमेल्लो वसाई मुंबई तावन, एडवर्ड आनी लिनफेर डिसोजा कुवेट तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. त्या सांगता देवदीन एलोशियस डिसोजा मुलुंड मुंबई तावन, एंटनी माउरिस क्वाड्रस शिरवा उडुपी तावन हांकां सर्वीस पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोगस.